ही जी मद अनंतर व्रत जो आमी हांगा पाळटा तो गेली 100 वर्सां आमी हांगा पाळटा। हो व्रत आमचो एक्चुअली कुमारजुव्या थंयच्यान सुरू जाल्लो। जेन्ना एक संत अशें म्हणटात की आमकां जाणट्यांनी सांगलो, आमचो जो एक संत तांच्या दारार आयिल्लो की उदक दी म्हणून। उदक पितकीर ताणें ही मुर्ती आमकां व्रत करपाक म्हणून दिलो आनी तो थंयच गेलो। त्या निमित्ताच्यान जो आमी व्रत सुरू केलो तो व्रत अजून पर्यंत चालू आसा। तेन्ना जी मुर्ती मेळिल्ली त्या मुर्ती बरोबरूच आमकां साळीग्रामूय पुजपाचें आशिल्लें। सो गंधाकी रिवरान म्हज्या ग्रेट ग्रँडफादरान रामकृष्ण रघुवीर महाले तांच्यांनी गंधाकी रिवर, तशेंच म्हज्या आज्यान रघुवीर महाले तांच्यांनी वचून गंधाकी रिवरांतल्यान नेपाल, जे आतां नेपालान आसा थंयच्यान हे साळीग्राम हाडिल्ले, जे आमी साळीग्राम आतां अनंत व्रता बरोबर पुजता। आमची हांगा व्रत म्हणल्यार कशें जाता की आमचे जे साळीग्राम आसा ताजे अभिषेक जाता। तशेंच घरान आमची बांय जी आसा जी उगविल्ली, आपुणूच जावन जो सोर्स हांगा उगवल्लो ताका आमी यमुना म्हणून ट्रीट करता आनी त्या यमुनान अभिषेक करून हे साळीग्राम ताजे वयर दवरून ही पूजा करता। ताज्याच बरोबर ही पूजा करतकीर जे तीर्थ उत्तर पुजे नंतर दुसऱ्या दिसा उत्तर पुजा करतकीर जे हे तीर्थ आसता ते आमी बायलां भितर वाडटा। जांकां कोणाक भुरगीं जायना, तांकां डिफिकल्टीज आसा, तांकां हे तीर्थ दिल्या उपरांत तांकां देवाचो प्रत्यय येता आनी ज्या 1 वर्सान 1.5 वर्सान तांकां भुरगीं जाल्या उपरांत तांच्यांनी हो मन्नत कशी तांच्यांनी हांगा येवन तो भुरग्याक माटोळी बांदप आसता। माटोळीक आमी तांच्यांनी एक कुळवे दिवप आसता, एक नाल्ल, आनी तांकां जाय ती मना प्रमाणे फ्रुटां, आनी तो माटोळेक जो कुडवे बांदून तो झोपाळो करप आनी ते भुरग्याक तातूंत दाखोवप। ही एक प्रथा आमी बरी कितलींच कित्येक वर्सां जाली आमी हांगा करता।